बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल हो म्हजो यूट्यूब पळयतल्या समेस्त भाव भयणाक ब्रदर आसीस तुमचे समेस्तांचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभम आशिर्वादां मागता. गेल्या त्या शुक्राराक हांवें जो रिट्रीट तुमकां दिल्लो एक सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल हाचेर तुमकां हांवें देवाचें उतर दिल्लें पाद्रीचेर. पूण आयज तुमकां हांव एक खेरीत भाशेचें देवाचें उतर दितां आनी हें देवाचें उतर आनी आयज जो तुमकां संदेश मेळटा ह्या देवाच्या उतरांतल्यान तो चड आनी चड गरजेचो. क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तुमकां हांव गोलगोथा घेवन वयता. तुमचे भितरलीं जायतीं जाणां गोलगोथा गेलात आसतलीं आनी थोडीं जाण वचूंक ना. म्हाका दिसता हजारांतल्यान 5 लोक या 10 लोक गोलगोथाक गेलात आसतलीं. पूण आयज तुमकां हांव गोलगोथा करता. गोलगोथा ह्या दोंगराचेर जेजू कुर्सार मारलेलो त्या जाग्याचेर वचून मागणें केल्यार फळ मेळटलें म्हूण जायतो दुडू खर्च करून लोक गोलगोथा ह्या दोंगराचेर वेतात. वचोंक जाय. पूण तो एक रिलिजियस देवस्पणाचो जेजू कुर्सायलेलो तो जागो पळोवंक तुमी वचोंक जाता. पूण थंयसरीच गेल्यार आमकां मागण्याचें फळ मेळटलें म्हूण तुमी गेलीं जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हें चुकीचें. पूण आयज तुमकां हांव एक गोलगोथा दाखयतां. तुमच्या घरांत ओके गोलगोथा ह्या दोंगराचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारलेलें आनी ताच्या सांगाता 2 चोरांकय कुर्सार मारलेलें. आनी तो जागो तुमच्याच घरान आसा. तुमच्या घरान आल्तार आसा. पळया, तुमच्या घरान तर आल्तार आसा जाल्यार ती आल्तार गोलगोथा. आनी त्या आल्तारीचेर जरी तर सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुर्सार खिळायलेली इमाज आसा, कुर्सार खिळायलेली, जाल्यार तो खरें गोलगोथा. गोलगोथा तुमच्या घरान आसलेली आल्तार आनी त्या घरान आनी तें घर जावन आसा जेरुजलेम आनी त्या घरान रावतलीं सगळीं जाण आसात कुटुंबाची ती इस्रायल पोरसां. आमेन. हें घट उगडास तुरा. तुमच्या घरान तर आल्तार आसा जाल्यार तेंच गोलगोथा. आनी जें घर आल्तार आसलें आसा तें जेरुजलेम. आनी ज्या घरान जी कुटुंबाची लोक रावतात, जे कुटुंब रावता, या कोणूय त्या घरान रावता जाल्यार ती एक इस्रायल पोरसां. हें घट उगडास तुरा. बेश्टी आल्तार दवरूंक जायना. त्या आल्तारीचेर जेजूची कुर्सायलेली इमाज आसली जाल्यार ती आल्तार गोलगोथा जाता. हांव कित्याक सांगता हें? हांव हें तुमकां कित्याक सांगता? तुमच्या घरान आसली आल्तारच गोलगोथा म्हूण हांव कित्याक सांगता? आनी त्या आल्तारीचेर जेजूची कुर्सायलेली इमाज आसूंक जाय म्हूण हांव कित्याक सांगता? हांव डिटेल दितां तुमकां आतां. गोलगोथा ह्या दोंगराचेर
जेजू आणि ताचे सांगाता उजव्याक आणि दाव्याक दोग चोरा कुर्सार मारलेले आणि जेजू मोदेगा. जेन्ना जेजू कुर्सार असताना एका चोरान म्हटले, सोम्या, तू देवाचो पूत जाल्यार, म्हणजे एक विकाळ उतरांनी, एक गर्विष्ठ उतरांनी जेजूक तो विचारता, तू देवाचो पूत जाल्यार सकल देव आणि आमकांय साल्वार कोर. पूण अनेक बाजूचो पातकी आसा तो जेजूक सांगता. तो पयल्या चोराक सांगता, तू कितें उलयताय? आमकां जी शिक्षा मेळ्ळा ती कायद्या कानुना प्रमाणे, पूण हो निरपराधी, हाका ती शिक्षा फावो न्हय. उपरांत तो जेजूक म्हणटा, सोम्या, तू राज पदवी घेवन येता आसतना मोचो उगडास कर, मोचो उगडास कर. आणि तेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो, सोमी जेजू क्रिस्त म्हणटा, आयजच तो म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. तर हिंगासर दोग चोर आसा. हिंगासर दोग चोर म्हणजे दोग पातकी. आणि जेजू मोदेगा एकलो पातकी सांगता, एकलो चोर सांगता, एकलो क्रिमीदोर सांगता, तू देवाचो पूत जाल्यार सकल देव आणि आमकांय साल्वार कर. हे जेजून आयकूंक ना. दिस इज ऑल्सो प्रेयर. हेवूय एक भाशेचे मागणे. हे जेजून आयकूंक ना. आयकला, पूण जेजून आन्सर दिवंक ना. दुसरो चोर जेजू लागीं मागता, तू राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास कर. आणि तो आपूण खरो पातकी, आपूण खरो क्रिमीदोर म्हूण जेजूक सांगता. ही शिक्षा म्हाका फावो म्हणटा तो. हेवूय जेजून आयकलें. सो हिंगासर दोन भाशेची मागणी जाली, एक पॉझिटिव्ह आणि एक नेगेटिव्ह. सो दोन्ही मागणी जेजून आयकली आणि जेजून फकत पॉझिटिव्ह मागण्याक आन्सर दिलें. ज्या दुसऱ्या चोरान, दुसऱ्या पातक्यान, ज्या दुसऱ्या क्रिमीदोरान जेजू लागीं परतून मागलेलें की आपूण पातकी, म्हाका ही शिक्षा फावो. उपरांत जेजू लागीं तो म्हणटा, तू राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास कर. आणि जेजू म्हणटा, आयजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हे पॉझिटिव्ह मागणी. पातकां ओळखून घेवन, आपूण पातकी म्हूण समजून घेवन जेजू लागीं तो मागणी करता, उपकार मागता. सो तेका लागून मोगाच्या भाव भयणीन हांवें म्हटलेलें, तुमच्या घरान जरी तर आल्तार आसा जाल्यार ती आल्तार गोलगोता आणि ताचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आसा जाल्यार ती खरीच अभिषेक केलेली सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड. आणि आमी मोगाच्या भावा भयणीनो, ज्या आल्तारी मुखार रावन मागणे करतना आमी खंयचो क्रिमीदोर, खंयचो पातकी या खंयचो चोर, फर्स्ट वन या सेकंड वन, पॉझिटिव्ह केल्लो या नेगेटिव्ह केल्लो, तें आमी समजून घेवचें चड आनी चड गरजेचें. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या कुर्साचेर, म्हज्या हातान जो कुरीस आसा, ह्या कुर्साचेर जेजू क्रिस्ताची इमाज आसा, जी कुर्सायलेली इमाज. आणि ह्या इमाजीचेर पवित्र पुस्तक सांगता त्या भाशेन 7 बासाचे घावे आसात. 7 टायप्स ऑफ वुंड्स. पयलो गावो जेजू क्रिस्ताच्या तकलेचेर आसा. दुसरो गावो जेजू क्रिस्ताच्या उजव्या हातीर आसा.
तिसरो गावो दाव्या हाताचेर, चौथो गावो जेजू क्रिस्ताच्या उजव्या पांयाचेर, पांचवो गावो जेजू क्रिस्ताच्या दाव्या पांयाचेर, सवो गावो जेजू क्रिस्ताच्या कडवळाचेर ज्या भाल्यांनी केल्लो, आणि सातवो गावो मोगाच्या बावड्या आख्ख्या कुडीचेर जेजूक जर्मदानी मारून जे घाये जाल्ले बारीक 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 गावे ते जेजूच्या कुडीचेर आसले सातवो गावो. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, हे 7 गावे मनशान केल्ल्या 7 महापातकां वरवीं जाल्ले म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आसा. समजून घेवचें गरजेचें. देखून हांव केन्नाय तुमकां सांगता, म्हज्या रेटिटानय हांव सांगता, खंयसरी हांव प्रिचींग दिता, देवाचें उतर दिवंक वयता, थंयसरी हांव सांगता, देवाचें उतर वाचतना आत्मीक नदरेन वाचा आनी आत्मीक नदरेन समजून घेया. तेन्नाच तुमकां देवाच्या उतराची समजणी मेळटली, खरें कितें तें. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 19 काडून वाचा. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 19 काण वाचलें जाल्यार थंयसर मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशान केल्ल्या 7 महापातकाचेर जेजून सांगला. थंयसर 7 महापातकां आसात. पयलें पातक वायट विचार, दुसरें पातक मर्डर खून, तिसरें पातक प्रॉस्टिट्यूशन, चौथे पातक अडल्टरी, सातवें पातक फोडसाक, सवें पातक चोरी, सातवें पातक सवें शिराप. जे शिराप जे कोणाचेर आमी शिराप घालता ते सातवें पातक. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना मनीस जेजूचे इमाज आसल्या कुर्सा फुड्यान रावन मागणें करतना आपूण खंयच्या भाशेचो पातकी म्हूण ताणें ओळखून घेवचें पडटा, समजून घेवचें पडटा. जरी तर मनीस वायट विचार करता आनी तो जेजूच्या कुर्सा फुड्यान रावन मागणें करता जाल्यार तो जेजूच्या कुडीचेर म्हणजे तकलेचेर नदर मारूं दी. त्या पातकांतली ताणें पयलें बोगसणें मागचें पडटा. जरी तर मर्डर जाला, कोणें अबॉर्शन केला या कोणाक उतर दिवन फटयला, आत्म्याचें विश्वासघाताचें मर्डर, हे कसलेंय मर्डर जाल्लें आसा, एबॉर्शन केल्लें आसा, म्हणजे देवाचें मंदिर नास्त केल्लें आसा, जाल्यार कोणेंय कोणाक जिवे मारलें आसा जाल्यार ताणें जेजू क्रिस्ताच्या उजव्या हातीर नदर मारची. आनी उजव्या हातीचेर नदर मारलें जाल्यार आनी हें पातक केल्लें आसा मर्डराचें, एबॉर्शनाचें या खंयचेंय पातक केल्लें आसा जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशाचो जीव काडचें पातक केल्लें आसा जाल्यार त्या पातकाची तेणें बोगसणें मागचें की आपूण एक पातकी, म्हाका बोगसणें दी. सो कोणें प्रॉस्टिट्यूशन केल्लें आसा जाल्यार, आपली कूड विकली आसा जाल्यार, आयदर दादलो या आयदर बायल या वस्तुरी प्रॉस्टिट्यूशन कितें आसा जाल्यार थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या दाव्या हातीचेर तें पातक दिश्टी पडटा. अडल्टरी केल्ली आसा जाल्यार उजव्या पांयाचेर जाल्लो घावो दिश्टी पडटा. फोडसाक्स दिल्ली जाल्यार दाव्या, चोरी केल्ली आसा जाल्यार कडवळाचेर, आनी शिराप घातले आसा जाल्यार मोगाच्या बाबण आख्ख्या कुडीचेर. सो आल्तारीचेर कुरीस दवरचो गरजेचो. आल्तारीचेर कुरीस दवरचो चड आनी चड गरजेचो. ही 7 महापतकां तुमकां हांवें सांगला. ह्या 7 महापतकाचेर अनेक दिसाक अनेक व्हिडिओ तुमकां हांव दिता. ते खंयचे पातक केन्ना केन्ना जाता, कोण खंयच्या टायमाचेर ते पातक करता, ताचेर हांव तुमकां नेक्स्ट जेन्ना म्हजो युट्यूबार व्हिडिओ येतलो त्या वेळाचेर हांव तुमकां इन डिटेल सांगतलो, एग्जाम्पल घेवन सांगतलो, टेस्टमनी दिवन सांगतलो
देखून हर एका शुक्राराक दनपाराच्या 3 वरांचेर देवाचें उतर युट्यूबाचेर आयकूंक तुम्ही विसर नाका. सो हिंगासर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या कुर्सा मुखार ही आल्तार आसा जर, ह्या आल्तारीचेर सोम्या जेजू क्रिस्ताची इमाज असलेली कुरीस आसा आणि थंयसर रावन तुम्ही मागणी करता. या खंयसरी इगर्जेन गेल्ल्या वेळार या खंयसरी कुर्सा मुळान फुड्यान रावन इमाज असलेल्या कुर्सा फुड्यान रावन तुम्ही मागणी करता जाल्यार आपूण खंयचे पातक केल्लो पातकी म्हूण पयलें सोदून काडूंक जाय आणि त्या पातकाचेर बोगसणें मागूंक जाय. तेन्नाच मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या मागण्याचें फळ आमकां मेळटा. आमी गोलगोता वचून मागल्यारच मागण्याचें फळ मेळटलें अशें ना. तुमच्याच घरान गोलगोता तुम्ही बांदून घेया, एक आल्तार दवरा आणि त्या आल्तारीचेर आनी खंयच्योय इमाज्यो दवर नाका, सायडीन दवरा, सायडीन एक आल्तार करा, थिंगा दवरा. पूण मेन आल्तारीचेर फकत मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताची इमाज असलेलो कुरीस दवरा आणि थंयसर मागणी करा. कित्याक जेजू क्रिस्त म्हणटा, तुज्या गुपीत कुडा भितर वच, दार बंद कर आणि गुपीत आसा त्या बापा लागीं मागणी कर. परत सोमी जेजू क्रिस्त म्हणटा, खंयसर दोग तेग म्हज्या नांवान एकठांय जाता, हांव आसा तांचे मदें. सामार्याच्या वस्तुरीक म्हणटा, त्या दोंगरार वचूनच मागणी करूंक जाय म्हणना, पूण हे फुडें तूं आसा त्याच जाग्यार रावन मागणी करचो दीस येयले म्हणटा. सगळें बायबलान बरयल्लें आसा, पूण समजून घेवचें चड गरजेचें. देखूनच म्हाका जें कितें जेजू सांगता, जें कितें जेजून म्हाका जाणवाय दिला, त्या जाणवाये वरवीं सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल हाचेर हांव देवाचें उतर दिवंक फुडें सरलां. कित्याक जाणवाय ही गरजेची, देवाचें उतर समजून घेवची ही गरजेची. जेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताची इमाज असलेल्या कुर्सा फुड्यान रावन तूं मागणी करतना एकच जाणाचा की आपूण गोलगोता ह्या दोंगराचेर आसलेलो एक पातकी. जो जेजू लागीं मागणी करता तो एक पातकी, तो एक क्रिमीदोर, तो एक चोर. तर हांवें खंयच्या भाशेचे मागणी करूंक जाय? नेगेटिव्ह मागणी केलें जाल्यार जेजू आयकता, फळ मेळचें ना. पॉझिटिव्ह मागणी केलें जाल्यार जेजू आयकतलो आनी तेन्नाच तुज्या उतरा प्रमाणे तुका जावं म्हूण जेजू म्हणटलो. तुवें चिंतलेल्या भाशेन तुका मेळो हें जेजू म्हणटलो. चल वच, तुजें काम जालें हें जेजू म्हणटलो. कित्याक बायबलान जें कितें आसा तीच उतरांनी तुमचे कडेन हांव आतां उलयलां. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां तुमी जाणा जालीं आसतलीं की गोलगोता वयचें गरजेचें. ह्या घरांत एक आल्तार दवरून त्या आल्तारीचेर असल्या कुर्सा फुड्यान रावन मागणी करचें गरजेचें. हांव म्हणना तुमी वचनाकात म्हूण गोलगोता, तो एक रिलिजियस प्लेस, थंयसर पळोवंक तुमी वचा, नो प्रॉब्लेम. पूण भावार्थान जेजू हर एका वेळा सांगता, भावार्थ. जो कोण भावार्थान मागणी करता त्या मागण्याचें फळ जेजू क्रिस्त दिता. खंयसरी रावन मागणी करा. हांव आयजो टॉपिक कित्याक घेतलें? जायते जाण मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे कॅथोलिकच, तांच्या घरांनी आल्तार आसली, ताणें आल्तार काडली, इमाज्यो काडून भायर उडयल्यो. ती खंयची शिकोवप आनी खंयची शिकोवण आयकून मोगाच्या भाव भयणीनो त्या लोकांनी तशें केलां म्हाका खबर ना. ओके, देवाचें बेसांव तांचेर आसूं दी, खंयचे इंटेंशनान करता म्हाका क्रिटिसायज करचें ना. फकत देवाचें उतर कितें सांगता ताचे सिक्रेट्स तुमकां सांगचें म्हाका सांगलां, हांव तें करतां. सो क्रिस्तांतय मोगाच्या भाव भयणीनो, घर बांदलें म्हणटोच त्या घरान आल्तार दवरची गरजेची. कित्याक आल्तार दवरूंक जाय? पवित्र पुस्तकान, उत्पत्तीच्या पुस्तकान तुमकां मेळटलें. सर्गीचो बाप सांगता, म्हाका एक वेदी म्हणजे आल्तार उबी कर आनी उलो मार. आपूण ज्या वेळार तूं म्हाका उलो मारतलो त्या वेळार त्या आल्तारीचेर हांव येतलो.
उत्पत्ती देव बाप सांगता तेन्ना देवाक कोणेय पळोवंक ना. पूण जेजूक पळयलेल्या मनशांनी सांव पावल सांगता गालातकारांक तो एक पत्र बरयतना त्या गालातकारांक तो सांगता, पिश्या गालातकारांनो, कोणे तुमकां बोलयलें? तुमच्या मुखार रूप चित्रायलेली सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड हांवें दवरलेली न्हय? पवित्र पुस्तकान आसा. जायते कडेन मोगाच्या भाव आल्तारीच्या विशयान बरयल्लें आसा, इमाजीच्या विशयान बरयल्लेलें आसा. ते देखून हांव एकच तुमचे लागीं मागतां, बायबल जे कितें सांगता तेंच खरें. बायबलान दोनूय आसा, पॉझिटिव्ह आसा, नेगेटिव्ह आसा. जशें त्या चोरान नेगेटिव्ह मागणें केलें, जेजून आयकलें, पूण फळ मेळूंक ना. एका चोरान पॉझिटिव्ह मागणें केलें, जेजून आयकलें, ताका फळ मेळ्ळें. जर आमी मोगाच्या भाव भयणीनो हो कुरीच आल्तारीचेर दवरता, कॅथोलीक, मोस्टली आमी कॅथोलीक आनी ऑर्थोडॉक्सूय आसा, जायते जाण आसा, पूण आल्तारीचेर आमी कुरीस दवरता, इमाज दवरता. ते इमाज कित्याक लागून दवरता? आल्तारीचेर खंयचीय इमाज आमी दवरता, ताका एक कारण आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. पूण हांव आयज कुर्साचेर उलयतां, देखो दुसऱ्या इमाजीचेर हांव उलयना. आयज हांव फकत कुर्साचेर उलयतां. सो आल्तारीचेर जेजूची कुर्सायलेली इमाज आसलेली कुरीस दवरचें चड आनी चड गरजेचें म्हज्या घरान. मेन आल्तारीचेर हांवें फकत जेजू क्रिस्ताची इमाज आसलेली, कुर्सायलेली इमाज आसलेली कुरीस हांवें दवरला. आनी सायडान हांवें आनी 2 इमाज्यो दवरला, आल्तार आसात. थंयसर हांवें सांता भक्ताच्यो इमाज्यो दवरला. पूण मेन आल्तारीचेर फकत जेजू क्रिस्ताची कुर्सायलेली कूड आसलेली म्हणजे इमाज आसलेली कुरीस हांवें दवरला. सो इतलेंच तुमी जाणा जायात की आल्तारीचेर एक घरान आल्तार आसची चड गरजेची. आतां जाणा जाली की गोलगोथा वयची गरज आसा. ह्या घरांत आसलेल्यात गोलगोथा रावन घेवन जेजू क्रिस्ता लागीं मागणें करची गरज आसा. हें तुमी थारोवपाचें. कोणाकय कोणाचेर फोर्स करूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी थारोवंक जाय. हांवें जायते रिट्रीटां दिलात, जायते लोकांक हांवें कावन्सिलींग करतानाय सांगलें आसा. जायत्या लोकांनी म्हाका म्हटलें, आल्तार ब्रदर कित्याक दवरप? बायबलान खंय बरयल्लें आसा? जेन्ना तांकां हांवें सांगूंक सुरू केलें, तेन्ना म्हणटात ती, खरें मरे ब्रदर, आल्तार दवरूंक जाण बायबलान बरयल्लें आसा. पूण आमकां सांगलें, ज्या वेळाचेर आमी रिट्रीटाक गेल्लीं, थिंगा सांगलें की आल्तार दवरप सारकें न्हू. आमी आल्तार काडून उडयली. सो आल्तार दवरचें या ना दवरचें तें तुमचेर आसा. पूण देवाचें उतर आत्मीक नदरेन दिवचें तें म्हजें काम आनी हांवें दिलां. सो क्रिस्ता थंय मोगाच्या भाव भयणीनो इतलेंच जाणा जा, जें घर तूं बांदतना त्या घरान पयलीं आल्तार दवर. त्या आल्तारीचेर जेजू क्रिस्ताची इमाज आसलेली एक कुरीस दवर. कित्याक जे आल्तार जावन आसा गोलगोथा, तूं रावता तें घर जावन आसा जेरुजलेम, आनी त्या घरान रावता ती सगळीं मनशां जावन आसात इस्रायल परजा. आमेन. आमी मेवची परत येता त्या शुक्राराक एक नवी शिकवण घेवन तुमकां हांव येतलो. एक सिक्रेट्स ऑफ द होली बायबल घेवन हांव तुमकां येतलो. तेदो म्हटल्यार सदांच तुमचेर देवाचें बेसांव आसूं दी. सोर पोदिदा सर्गीच्या बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद भाव भयणीनो तुमचेर आसूं दी आनी सदांच तुमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आतां आनी सदांकाळ. आमेन.